It's a wonderful start of this today's program. आमच्या सिव्हिल सप्लायज डिपार्टमेंटान आज वर्ल्ड कंझ्युमर रायट्स डे तांणी सेलिब्रेट केला आनी 15 दिसाचो असो एक बरगत असो कार्यक्रम तांणी हे केल्लो. तातूंत भितर कंझ्युमराचे रायट्स कितें आसा, म्हणजे रायट टू सेफ्टी जावं, नाल्यार रायट टू रिड्रेस जावं, नाल्यार रायट टू चॉयस जावं, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आज तांणी लोकां मुखार मांडल्यो. आनी कंझ्युमर आज पयलीं भशेन कंझ्युमर आज is the king आमी सदांच म्हणटा आनी आज ताचे खुबशे रायट्स आसा which we are not aware, नाल्यार आमी जाणून पसून आमी ताजेर कांय एक्शन घेवपाक पळयना. आज आमी सगळे जाणा की मार्केट येद्या मोठ्या प्रमाणार ओपन जाला की आज घरा बशिल्ल्या कडेन पसून तुका खंयचीय वस्त जाय जाल्यार कितेंय जाय जाल्यार आज मेळटा. आज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयला, सो ह्यो सगळ्यो जेन्ना आमकां घरा कडेन सगळ्यो वस्तू मेळटा, येदें मोठें मार्केट ओपन जाला, ताजे बरोबर खुबश्यो माल प्रॅक्टिसीस, खुबशे फ्रॉड्स, खुबशे एडल्ट्रेटेड आयटम्स हे सगळे मार्केटान येवपाक लागले. आनी त्या खातीर आमीचो कंझ्युमर अवेर जावप आनी अवेर जावन ताणें आपल्या पुरतें न दवरता ताजी कंप्लेन फायल करप, नाजाल्यार ताका रिएड्रेस करपा खातीर कितें तरी फोरमा कडेन वचप, जशी रिकन्सिलिएशन कमिटी आसा. ह्यो सगळ्यो रायट्स तांच्यो आज तांणी वेवस्थीतपणे आज मांडिल्ल्यो आसा. आज खुबशीं भुरगीं यूथ आशिल्ले हांगा, स्कुलाची भुरगीं आशिल्लीं, कॉलेजीची भुरगीं आशिल्लीं आनी तांचे कडेन हो विशय पावप आनी कंझ्युमराचे रायट्स कितें आसा आनी तांकां कितें चॉयसीस आसा टू रिएड्रेस it, हें सगळें तांणी एक बऱ्या हातून एड्रेस केल्लें आसा. हांव तांचें खरोखरच अभिनंदन करता. तातूंत भितर आमचे कंझ्युमर रायट्साचे एक्टिविस्ट रोलांड मार्टीन सर तेय आयिल्ले, PI Deepak सरूय आयिल्ले आनी तांणीय बी खूब बऱ्या रितीन म्हणजे कंझ्युमर आपल्या रायट्सा खातीर कशें फायट करून कशें जैत मेळोवंक शकतात हें तांणी दाखोवन दिल्लें आसा. आनी तशें 5 कंझ्युमर्सूय बी ताणें ह्या भुरग्यां मुखार दवरले who have fought they for their rights and got relief. So म्हाका दिसता आज सगळें जग जागो ग्राहक जागो म्हणटा आमी, ते सगळ्यांनी जागपाची गरज आसा आनी आपले रायट्स समजून ताजेर रिएड्रेस करप हें गरजेचें आसा. म्हणजे first time the US president, he has spoken about this right, like right to be heard, right to be informed, right to be redressed, right to be safety. So कशें आसा की एक खंयचोय गिरायक जेन्ना आपूण एक कसली वस्तू घेता, सो ताका हे सगळे रायट्स आसता, एक 6 रायट्स आसता. बेजिकली 4 रायट्स तेन्ना आयले आनी मागीर 91 they came up with 2 more rights like redressal rights आशिल्लो. So right for an basically consumer education. So कंज्युमराक जी जागृताय करपाची तो एक एज्युकेशन रायट आशिल्लो, तो तेन्ना इन्क्लूड जालो. And all these 6 rights have been provided by our consumer protection act. That is basically something whole and sole which safeguards us. So खंयच्याय गिरायकाक त्रास जावपाचे न्हू, खंयचे फसवणूक जावपाची न्हू, आनी तेज्या खातीर गिरायकाक आपले हे रायट्स खबर आसपाक जाय, जेणे करून ताका खबर आसपाक जाय की आपल्याक कितें प्रॉब्लम जाले जाल्यार आपूण खंय वचपाचो, खंय कागाळ आयली त्या कागाळाचें निवारण खंय वचपाचें, खंयच्या कोर्टान वचपाचें. Basically all these things have been decimated or it been propagated to him. आनी बेसिकली कशें आसा की it is our nodal department, consumer department, it is our duty to inform them about the right, to preach them about this right, so that they can send it to the, they can take it to the larger audiences. आनी हे जे कान्या कोपऱ्यांनी, सगळ्या कान्या कोपऱ्यांनी गोंयाच्या जे रायट्स आसताले, तेंची जी कागाळ म्हणजे जी बेजिकली ग्रिवन्सीस आसताले ते कशें सॉल्व करपाचे तांकां बेजिकली कळपाक जाय. सो तोच आमचो हेतू आसा आनी तेज्या खातीरूच आमी हे वेगवेगळे प्रोग्राम करतात. एकच न्ही वर्ल्ड कंज्युमर रायट्स न्ही, we also celebrate national consumer rights, state consumer right days. आनी बेजिकली एवरी इयर बेजिकली हे पणजेच प्रोग्राम जाता. So this year we have decided we will move it to different taluka. So in South Goa we have selected Marmugao आशिल्लें आनी एक 15 दिसाचो हो प्रोग्राम आशिल्लो. त्या प्रोग्रामान वेगवेगळे FDA कडल्यान आमकां हेल्प मेळ्ळी, लिगल मेट्रोलॉजी कडल्यान हेल्प मेळ्ळी. So we have gone, we have inspected with them, we have created awareness drive with them, and then they have really helped us to make this a success. आनी हो जो प्रयत्न आसा आमचो, असो आमी तसोच फुडें व्हरत रावतले. So for the consumer, any apps or some mobile numbers are there? No, so we have our helpline number. Okay, so basically we have this leaflet wherein our helpline number is. So if anybody is aggrieved, they can call us on that helpline number. Okay, and then also we have our social media presence. So there's awareness जे आसता पळय, we are there on Instagram, we are there on YouTube, so they can watch those videos and they can be self-informed about what needs to be done. Okay, so then as we spoke, we have our conciliation committee, consumer courts, and there are so many things that are there wherein they can go and file their complaints and get the redressal. सो म्हाका दिसता ह्या म्हत्वाचोच प्रोग्राम जो आसा ह्या आमच्या आमदारान कृष्णा राजी सालकर आयज प्रेजंट जावन म्हाका दिसता खूब ह्या प्रोग्रामाक उर्बा दिल्लेलो आसा. कित्याक कंज्युमर कॉन्सिलेशन कमिटीच्या मुखार ज्यो गिरायकान केसी घातल्यो आनी तेंची सक्सेस जालें, आयज तेंचो भोवमान जालो. आनी म्हाका दिसता आयज जे Saint Andrews high secondary, government high secondary दीप विहार आनी एमईएस अशे जे स्टुडंट हांगा प्रेझेंट आसा ह्या प्रोग्रामाक. म्हाका दिसता हो मॅसेज घरा घरान पावतले की Consumer Protection Act 2019 हेचो फायदो लोकांनी घेवचो आनी चड करून आमचें यंग जनरेशन. सो म्हाका दिसता हे जे स्टेप आमचे एसिस्टंट डायरेक्टर मारमोगा तालुक्यात घेतले, so it's a very good step आनी म्हाका दिसता will be lot of impact of this program today.